नमस्कार, हांव रत्नमाला दिवकर, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष, म्हणजे कुशीक आसात वावुरपी समितीचे वांगडी पदाधिकारी आणि अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे कार्याध्यक्ष चेतन आचार्य. आमी हांगा जमल्यान फाटल्या दिसांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुख्यमंत्री हांणी आमकां एक बरी न्यूज दिली. सरकारी नोकऱ्या खातीर कोंकणी भाशेचे लिखीत गिन्यान सक्तीचो करपाचो जो ताणें निर्णय घेतिल्लो ताचें आमी अभिनंदन करता आनी आमचो तांकां पुराय पाठिंबो आसतलो. दोतोर सावंत आसात पळय तेंचे कोंकणीच्या वावरा खातीर जेन्ना जेन्ना विधायक अशें पावल उबारतात तेन्ना आमी एक पळयलां हे ज्यो हानिकारक अश्यो वृत्ती आसात त्यो मुखार येवन ह्या कार्याक आडवेळी हाडटात आनी त्या खातीर आमी तांचो निशेध करतात. आतां हो निर्णय आसा तो गोंयच्या हिताचो, गोंयकाराच्या गोंयच्या तरणाट्यांच्या हिताचो इतलो बरो आसा. हालींच सुप्रीम कोर्टान सर्वोच्च न्यायालयान डोमिसायल क्लॉज आसा पळय, राबित्याचो जो क्लॉज आसा तो तातूंत शिथील केला, बदलला आनी ताणें म्हणा की स्थानीक डोमिसायल म्हणून आसना, इट इज अ इंडियन डोमिसायल. तेन्ना गोंयांत आमकां हें मारक थारतलें. समजा आमी मराठी घातली तातूंत जाल्यार मागीर आमी महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाचो जो सीमेचो भाग आसा त्या तरणाट्यांकूय ह्या नोकरी आमचें गोंय केलें आनी सुविधा कितल्यो आसा तातूंत भितर आमी त्या 10 कोटी लोकांक तातूंत आस्पावन घेवन आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक सामकेंच भायर मारतले काय कितें हो ह्या लोकांनी विचार करूंक जाय. मराठी ही सहभाषा, ती सांस्कृतीक भाशा, तुमकां जाय ते तुमी ताचो सांबाळ करचो, जतन करचो, पूण गोंयच्या नोकरीचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना फक्त कोंकणी आनी कोंकणीच ही सक्तीची जावंक जाय. आनी कोणें जर हातूंत भितर ढवळाढवळ केली जाल्यार आमकां हातूंत कणखर जावचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. आनी आमचो पुराय तेंको दोतोर सावंताक आसतलो. तुमी हो निर्णय आसा तसो धरून गोंयच्या तरणाट्याच्या हिताचो विचार करचो. खंयच्याय गजालीक भावनीक नदरेन विचार करप आसना. खंयच्या गजालीचेर, सगळ्याच गजालीचेर आतां जेन्ना राजभाशेचो प्रस्न येता त्या वेळाचेर आमी प्रॅक्टिकल आसपाक जाय आनी राजभाशा म्हळ्यार कितें हें पयलीं समजून घेवपाक जाय. आतां खंयच्याय राजभाशेचें इम्प्लिमेंटेशन जेन्ना जेन्ना जाता त्या वेळाचेर मराठी हांचो समर्थकांचो, मराठीवादीच म्हणटा आमी ताका, मराठीवाद्यांचो ताका अपोज जाता. हें समजून घेनासतना की राजभाशा केली ती गोंयचे खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर म्हणटकीर जेन्ना गोंयचे हिताचे, गोंयकारांचे हिताचे जेन्ना प्रस्न राजभाशेंतल्यान सुटावो जाता ताका अपोज करप म्हळ्यार आमी ताका डायरेक्टली गोंय द्रोही म्हणपाक जाता. म्हळ्यार पडमूरपणा. कित्याक की हें इम्प्लिमेंट केलां तेन्ना गोंयच्या सगळ्या लोकांक कोंकणी कळटा आनी कोंकणी कळटा त्याच मनशाक जर आमी सरकारी नोकरे भितर प्राधान्य जर दिलें जाल्यार तातूंत कांयच वायट ना. जर मराठीच्या बाबतींत आमचो कोंकणी भाशा मंडळाचो किंवा कोंकणी परिशदेचो अजिबात हें ना, म्हळ्यार विरोध ना सांस्कृतीक आनी बाकीच्या कारणां खातीर. आमचो विरोध आसा राजभाशेच्या कायद्या भितर मराठीचें स्थान घेवपा खातीर. इतल्याच खातीर की आमी म्हणटात की मराठी प्राध्यापक सपोज जर युनिवर्सिटीन जर घेवपा जर जाय आसत, पोस्ट जर घेवपा जर जाय आसत तो सुद्दां गोंयकाराकच मेळपा जाय. म्हणटकीर थंय बी कोंकणी कंपल्सरी आसपा जाय. थंय जर कोंकणी कंपल्सरी उरली जाल्यारच गोंयकार प्राध्यापक थंय मराठी शिकोवपाक पावतलो. ना जाल्यार खंयचो तरी महाराष्ट्रांतलो कितलेशेच PhD केले हें कॉम्पिटिशनां येतलें. आमच्या गोंयांत भितर हें आसून सुद्दां, लोक आसून सुद्दां तांकां चान्स पडचो ना. म्हणटकच आमी म्हणटात की ही जी कोंकणी सक्तीची केल्या ती तशीच आनी खरपणान इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. एकूच आमी खुबशे फावटी आमच्या सरकाराचेर शेण काडटात कोंकणीची अंमलबजावणी जायना बी म्हण, पूण म्हाका दिसता अशें जेन्ना ते पावल उबारता तेन्ना तेंचो आमचो पुराय तांकां तेंको आसतलो. आनी दुसरी गजाल, हांव कोंकणीच्या मळार वावुरपी ज्यो संस्था आसा तांणी मातशें सतर्क रावचें आनी समजा हाजेर तर खंयचे वटेन प्रेशर दबावय जाल्यार आमी उलो मारतले आनी आमी हे फावटी
थारायला की आम्ही संघर्षाची भूमिका घेतली, कारण हे एकदा मोकळे जावंक जाय. प्रत्येक फावटी खंयचो कायदो जावं खंयचो निर्णय सरकार घेता तेन्ना ही आपणाची पालपुदां हाडून आडावपाचो प्रयत्न करता. तेन्ना दोतोर सावंताचे हात घटमूट करपा खातीर कोंकणी भाशा मंडळ ह्या निर्णया खातीर तरी सदांच तांचे फाटी आसता. देव बरें. एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय की हातूंत मराठीच्या हाचे खातीर बऱ्या खातीर जर पावलां मारता आसत सरकार जाल्यार आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना. ज्या वेळाचेर मराठी अकादमी स्थापन केली गोंय सरकारान त्या वेळाचेर आमी अपोज केलो ना. कित्याक एखाद्याक तातूंतल्यान गोंयचेच मराठींतले लेखक तयार जातले अशें आमकां दिसलें. म्हणटकीर आमी म्हणलें की हें गोंयकाराच्या फायद्याचें. हांगा महाराष्ट्रांतलो येवन काय तातूंतलो ताचो फायदो घेवचो ना. हें गोंयचे फायद्याचें. जर गोंयान भितर सपोज जर मराठी बरोवपी लोक आसात जाल्यार तांणी ताचो फायदो घेवचो म्हणून आमकां दिसलें की काय हें बरो निर्णय. हाचो अर्थ असो न्ही की प्रत्येक हातून आमी ओगे रावतले. मराठीवादी जे जे म्हणटाले ते ओगे रावतले असाचो अर्थ न्ही. आमी समजून वतात पूण आमचो सहनशीलतेचो कळस मोडचो न्ही अशें आमी मागतात. तुम्ही म्हणले न्ही दोळाजवळ जेन्ना दोळाजवळ जाली जाल्यार तुमी रस्त्यार बी देंवतली. तेच हांवें सांगलें की ह्या फावटी आतां आमी ऑलरेडी वेगवेगळ्या गोंयच्या संस्थां कडेन संघटने कडेन उलयल्या. आमी संघटन करतलीच, कारण हो जो निर्णय आसा न्ही एकदां बदललो हाचो परिणाम जो पळय दुश्परिणाम आसा तो खूब व्हडलो आसा. आमचे तरणाटे आतां हायली स्किल्ड हायली क्वॉलिफायड आसा. जॉब्स मेळना म्हूण गोंयचे कितले स्थलांतरीत भायल्या प्रदेशांत जाता. सो आसा तांकांय बी आमी धांवडावन घालतले काय कितें. सो हो पोटाचो प्रश्न जातकीर म्हाका खबर आहा की लोकूय हाका तितलो पाठिंबो दितलो. आमचें उलोवप चालू आसा, आमचें संघटनूय चालू आसा. सो आनी एक मुखेलमंत्र्याकूय कळूंक जाय जे कितें जेन्ना जेन्ना ते गोंयच्या हिताचो वावर करतले तेन्ना लोक तांचे फाटल्यान आसता. दुसरी गजाल एखादे सपोज जर पोस्ट जर आसत जाल्यार ताजे खातीर सादारण 2-2-2.5 हजार गोंयचे एप्लिकेशन येतात. म्हळ्यार कितली बेरोजगारी आसा पळय. आनी तीय बी सपोज जर आमी महाराष्ट्रांतल्या भुरग्यांक सपोज जर येवन अप्लाय करपाक जर दिता आसत जाल्यार ताका मागीर अर्थ ना. आतां पब्लीक सर्वीस कमिशन आमचे रिक्रूट करता. हाव यू वील हॅव इट चॅक ऑन इट वेदर ही नोज कोंकणी ऑर नॉट. हो कंप्युटरायज्ड क्वेश्चन पेपर आसा म्हजी म्हायती प्रमाणे. आनी तातूंत भितर पास जावपाक जाय हें कंपल्जन केलां. म्हणटकीर आतां ही CBT हें जाता टेस्ट जाता ती अशी ऑप्शनलच हातूंतल्यान जाता. मागीर तातूंत भितर हांवें आयकलां त्या प्रमाणे कोंकणी म्हणी येता ताचो अर्थ थंय हें करतात सांगतात. सो ते कोंकणीचे ज्ञानाचेर थंय टेस्ट करतात. तांचे कोंकणीचें गिन्यान टेस्ट करतात. म्हणटकर तशे तरेन हें जातलेंच. हें इम्प्लिमेंटेशनूय बी सरकाराचें आसतलें. आनी आमी बी चॅक हें करतले म्हळ्यार कोण सिलेक्शनाचे हें आसतलेच न्ही तांचे म्हळ्यार लिस्ट लागतले कोण हें खंयचो तें आसतलेच. फक्त तातूंत भितर जी रिटर्न टेस्ट हें आसपा जाय ती सद्याक अजून हें जालें ना. सो तें करपाक सोदता सरकारची बरी गजाल अशी. कोंकणी रायटिंग आसती. हय लिखीत गिन्यान करेक्ट. लिखीत गिन्यान सक्तीचें अशें म्हणत. आनी सर्टन पर्सेंटेज पास जावपाकूच जाय ही क्रायटेरिया आसता. एक आमी लक्षांत दवरूंक जाय पळय हाजे पयलीं आमकां एक ते मातसो आदार आशिल्लो डोमिसायलाचो. 15 वर्सां तूं जर राबितो आसलो म्हटल्यार एटलिस्ट तूं गोंयान आशिल्लो कोंकणी शिकपाचो प्रयत्न केल्लो जावं भायलो मनीस सुद्दां गोंयची सेवा करता आनी कोंकणी शिकता जाल्यार ताका तो अधिकार मेळचो. पूण आतां ती जर क्रायटेरिया गेली जाल्यार आमी सरळ कोणूय येणें एप्लाय करप असो अर्थ जाता. आनी 2,500 मागीर 25,000 लोक एप्लाय करताले. हांव एक ल्हानूच संख्या दिता. म्हणजे आमच्या गोंयकारांक आनी कांयच ना प्रोटेक्शन. तातूंत भितर आमीच आमचे पांय ओडप हें खंयच्याच प्रदेशांत खंयच्याच राज्यांत जायना. गोंयानूच कित्याक जाता. आनी ह्याच संदेचो फायदो घेवन हांव भुरग्यांकय बी अपील करता आनी पेरंटाकय बी पालकांक अपील करता की जर शालेय शिक्षणा भितर तांणी कोंकणी हो सब्जेक्ट जर घेतलो विशय जर घेतलो जाल्यार मागीर तांकां बाकीच्यो गजाली खूब सोंप्यो जातात. एक विशय सपोज जर घेतलो तांकां ऑप्शन आसा. आतां 3 भाशांचे इंग्लीश हिंदी मराठी कोंकणी पुर्तुगीज ह्यो भाशा आसात. तातूंत भितर जर तांणी कोंकणी सपोज जर घेतली जाल्यार 10th जर कोंकणी जर आसत जाल्यार तांकां मागीर ती सर्टिफिकेटांची गरज पडना. म्हळ्यार आमी भाशा मंडळच हांगा रेग्युलर म्हळ्यार दिसाक म्हाका दिसता एक 5-7 तरी ह्यो सर्टिफिकेट दितात कोंकणीचे गिन्यान आशिल्ले. कोंकणी अकादमी बी एग्जाम घेवन आतां सुरू करता. हय आमी दितात. कित्याक पयलीं कोण दिनाशिल्ले म्हणटकीर भाशा मंडळ दिता.